पोलिसांची सुटलेली पोटां दिश्टी पडटात। सरकारी कचेऱ्यांनी काम करपी कांय जाणांची पोटां ऑफिसात गेल्या उपरांत पळोवपाक मेळटात। हालीसराक सरकारी कामांकय पोटां सुटलेली पळोवपाची पाळी येयल्या। हय, पणजेच्यान बांबोळे वतना वाटेत सांताक्रूज सर्व्हिस रोडावेले कॉन्क्रीट ब्लॉक पोटां भायर काडून रावल्यात। फिलिंग केन्नाय घो जावं येता। पळयात विन्संट रोजारियोन दाखोवन दिल्लो धोको। सांताक्रूज सर्व्हिस रोडाचेर आनी हिंगा हो सर्व्हिस रोड लास्ट सेकंड फ्लायओवर जावन फ्लायओवर जावन हो सर्व्हिस रोड हिंगा पावता तो जीएमसीन। आनी ही तुमी पळयात वयर आहा ती सकयलो सर्व्हिस रोड आनी वयर आहा ती NH66। सो तुमी हेची हिंगा हायट पळया आनी हायट पळोवन आतां हें फिलिंग करून हिंगा रोड वयर काडलेलो आहा NH66। आतां तेजी तुमकां स्टेटस दाखयता ते हेची सेफ्टी कितें आहा ती आनी कितें जावंक शकता तें तुमी चिंता हिंगा पळया आनी हेंचो हिंगा कोणाचो फ्युचर कितें जायत। हायवे सारकी ना NH66 आनी सर्व्हिस रोडाचेर कोण वयता पळय तेंचें कितें जातलें तें तुमी पळया। हे आतां आमी तुमकां हिंगा दाखयता हेचो लेवल पळय। आतां तुमी हे आतां सर्व्हिस रोड हेजे सर्व्हिस रोडाचेर सुद्दां NH66चेर फिलअप करून हे आतां वयर काडलेले आहा। आनी हिंगा आतां पळय हेका इंटरलॉकिंग ही लॉकिंग सिस्टम हे कॉन्क्रीट ब्लॉक्स आनी हेंचे एक लॉक पळय म्हाज्या इन्फॉर्मेशनाच्या बरोबर एक लॉक सुटले जाल्यार हिंगा चान्सीस हा आख्ख्या लोकांक सुंडोवन सकयल पडपाचे। आनी हिंगा तुमी पळयात कशी पोटां येयलेली आहा वो हेंचे लॉकिंग सिस्टम पळय कितें हें जाल्लें आहा आनी हिंगा सेफ्टी कितें जाय ती सांगोंक जायना पळय। हे लॉक हिंगा सुमार पळय आतां कितले भायर येयलेले आहा ते पळय हे लॉकिंग सिस्टम ही तेंची लॉकिंग आनी हिंगा कितें जाय तें सांगोंक जायना। आनी हिंगा ऑलरेडी भितरली माती आहा ती व्हांवून हितून भायर येता आनी हे तुमी पळयात हिंगा कितें जावं अशी कितलेच कडेन आतां ते भायर तेजी पोटां कशी येयलेली आहा। आमी कोंकणी म्हणटा कोणाची पोटां भायर येयल्या पळय ते भाशेन हिंगा पोटां भायर येयलेली आहा। तुमकां कितलेच कडेन हिंगा पळोवपाक मेळटा आनी जायते कडेन हिंगा अशें जावपाक स्टार्ट जाल्लें आहा। हे आतां तुमी पळयात दोनूय सायडीक कितले हे आहा पळय ते। सो आनी आतां हिंगा पळय आतां हिंगा कितें जाय तें सांगोंक जायना। सो हेजो सेफ्टीचो रिस्पॉन्सिबल कोण आनी हें काम कोणें केल्लें आहा तें तुमी पळया हिंगा। आनी हिंगा कितें जाय ते हो तर ब्लॉक एकल्याचेर कोणाचेर पडत तो आनी उरपाचो ना। कितें जालें जाल्यार सो त्या आदींच हिंगा कोणें सेफ्टी प्रिकॉशन हिंगा घेवपाचें आनी हेजेर इन्स्पेक्शन करून हे कितें सेफ आहा पळय तें चॅक करपाचें। गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, डायलन रॉड्रिग्स आनी सानिका नागवेकर।